दिसपट्टी तारीख जेजू क्रिस्ताच्या नावान येवकार. जुनाची 25 तारीख 2024. जो उगडटा आनीक धांपता. प्रकाशनाचें पुस्तक अवेस्पोर 3 आनी ओड 7 अशें म्हणटा. फिलदेल्फियांतले पवित्र सभेचे दुतांक अशें बरय. जो पवित्र आनी खरो ताचो हो संदेश. ताचे लागीं दाविदाची चावी आसा. जें तो उगडटा तें कोणाच्यानूच धांपूंक जायना आनी जें तो धांपता तें कोणाच्यानूच उगडूंक जायना. नव्या करारान फारिजियो ते सादुकी आनी ते शास्त्री धर्मशास्त्री आसले पळय ते आपल्याक देवाचे राजवटीचे चाव्यो तांच्या हातान आसा म्हणून ते अशें आपल्याक कळीत करताले. पूण खरेपणी म्हटल्यार ताणें देवाचे राजाचे दारवटाचेर ताले मारलेले. तेवूय भितर सरोंक नासले आनी दुसऱ्यांकूय ते भितर सरोंक दिनासलेले. सर्वेस्पोर जे दारां उक्तीं कोत्ता. जेरिकोचे पळय ते दारवटे इस्रायली पोरजे पासत बंद आसलेले. पूण जेन्ना देवाची पोरजां ती त्या जेरिकेचे आख्खे वणटीचे पळय ते बोवणे मारताले, देवाक आर्गां दिवंक लागले आनीक त्यो सगल्यो ज्यो गेट आसल्यो पळय त्यो दारवटे आसलेल्यो आनी ती दुर्गां व्हड ती पळय ती सगळी लोखणाची आनी ती मोडोन पडून गेली. वय जेन्ना सर्वेस्पोर जें उक्तें कोत्ता पळय तें कोणाच्यानूच धांपूंक जायना. खंयचें दारवटें तुज्या मुखार बंद आसा काय आयज? तूं त्या दारवट्याच्या तूं थंयसर देवाक आर्गां तुज्या काळजांतल्यान दिनवसतें दितलोय. पळय देव कसो पळय तें दारवटें तुका उक्तें करतलो. आनीक पळय देवान आपोस्तोल पावलो पळय एक व्हडलो दारवटो ताजेर फावोर करून ताज्या भावार्थाचो जो सुवर्तमान आसा पळय तो परगट करून एफेसकारांचे मदें ताणें ताका दार उक्तें केलें. धरून तो इतिहास अवेस्पोर 14:27. सर्वेस्पोरान पळय निर्णय घेतलो इस्रायली लोकांक इजिप्तकारां कडल्यान तांकां भायर काडचें म्हणून तें दार उक्तें करचें. आनी फारो आनी ताची पळय सगळी ती फौज आसली तांणी कोशिश केली ते दारवटे ते बंद करच्याक. पूण देवान पळय तांचेर हे सगळे जे प्लेग्स धाडले आनीक फारो थिंगासोर कबूल जालो मागीर इस्रायली पोरजेक सुटका दिवच्याक. आनीक शेवटाक फारो आनीक ताजी सगळी पळय ती पोरजां जी फौज आसली पळय ती तरी आसतना ती निबोड जावन ताजी पाठीक लागून गेल्ली, तांच्या काळजां निबोड जाल्लीं. ते तांबडे दर्यान वचोन बुडोन मेली. पूण देवाची भुरगीं पळय तांकां पळय जें दार देवान उक्तें केल्लें पळय तें कोणाच्यान बंद करूंक जावना. आनी आमचो देव पळय तो असलो देव जावन आसा पळय जेन्ना तो कितें तर जें बंद करता पळय तें कोणाच्यान उक्तें करूंक जायना. आनी सर्वेस्पोर पळय जें बंद करता पळय तें कोणाच्यान उक्तें करूंक जावचेंच ना. आनी पळय जेन्ना ते मोळबां ताणें पावस बंद केले पळय थिंगासोर आख्खें तें दुखूळ आयलो. आनीक सगळीं जरी तर तीं बेसांवां तर तेणें बंद केलीं जाल्यार आनीक सगळे थिंगासोर गरीबकाय आनीक दूख येता. ते आदल्या दिसांनी जायते लोक पळय ते व्हड ते बेबलाचे ते एक टावर बांदून गेलेले आनीक आपल्याकूच एक व्हडलें नांव जोडपाक थिंगासोर. पूण देवान काडून तांचे सगळे ते भास तांची बदलली थिंगासोर आनीक ते तांचे सगळे ते इफेक्ट ते कोत्ताले पळय ते निर्फळ जाले. देवाच्या भुरग्यांनो जेन्ना खोटी मनशां पळय आपल्याचे वायट तुजे आड घेवन येतात पळय तेन्ना सर्वेस्पोर तांचे वायट आसा पळय ती सगल्यो मांडावल्यो त्यो बंद करून उडयता. लाबान जाकोबाक त्रास दितालो. फारो अब्राहमाक अभिमेलेक आयझॅकाक. पूण सर्वेस्पोरान तें सगळें तांचें वायट जें आसलें पळय तें बंद करून दवरलें. सर्वेस्पोरान नोवाक भायर ताजे आनी ताजे फामिलीक आनीक ताजे सांगाता पळय जी मनजात आसली पळय ती त्या आर्क तें बोट आसली पळय तितून देवान तांचें दारवटें बंद करून तांकां सांबाळून दवरलें. आनीक
कितलोसो पावस देंवन आयलो आनी आख्ख्या संवसारांत पृथ्वीचेर बुट्टी आयली. पूण हे सगळे पळय बुट्टी येता आसतना पासून जायते जाण थिंगासर उरलेलो लोक पळय तो मरून गेलो आनी तांकां भितर सरोंक मागीर जावंक ना, कित्याक एक फावटी दरवंटे बंद जाल्ले. आयज तें दार, ती बोट म्हणटा पळय ती जेजू क्रिस्ताची, आयज ते दारवंटे उक्ते आसात. आनीक सर्वेस्पोर तुका जी आयज आमी फातकी आसात पळय ती आमचें दूख धरून आनीक आमचो भार घेवन तो सर्वेस्पराक दिवन तो आमकां उलो मारता. ताणें आमकां भासावणी दिला, तो आमकां कदींच सांडचो ना, तो आमकां केन्ना पाट दाखोवचो ना. जो कोण ताजेशी वावरताना येता पळय तेन्ना. देवाच्या भुरग्यांनो, उगडास दवरात, एक दीस हो कुरपेचो दोळ्याचो दारवंटो बंद जावचो आसा. जाल्यार आयज तो उक्तो आसा. धांवात आनी क्रिस्ताच्या त्या बोटी आनी त्या आर्कान भितर सरात. नियाळ कोर जॉबाचें पुस्तक अवेस्वर 12:14. सर्वेस्पोर भस्म करता ती वस्त कोणाच्यानूच परतून बांदूंक जायना आनीक तो खंय कोत्ता ताका कोणाच्यानूच सुटका दिवंक जायना. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक अवेस्वर 3 आनी 4 आनी सांजचें वाचप 2 इतिहास अवेस्वर 7 वोड 40 आनी 4 ती वोड 60. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद सदांकाळ